भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेन बेसांव सगल्यांक, चड करून दुयेंत आसलेल्यांक, तुमकां कुडीची, मनाची, आत्म्याची पिकोणी, बरी सावत भलायकी आनी घटाय तुमकां फावो जावं. जांकां काम ना तांकां काम फावो जावच्याक आनी जांकां काम मेळ्ळेलें आसा त्या कामांत तांचें जिवीत थिरावच्याक, अभ्यास करतल्यांक सोंपेपणी ताचें ध्यान मन लावन अभ्यास करच्याक आनी जांकां फुडलो अभ्यास करूंक जाय तांकां थंयसर संदी मेळच्याक. दुयेंत आसलेली आनी चड करून जी कोण बुजवण जाय मेल्ल्यांक लागून तांकां देवान बुजवण दिवची भाग्यवंत फ्रांसिसाचे मदतीन. तर हो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले थिरायक लागून पीक दितात ती खरेंच सुभागी. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शावा कडेन मागचें. आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनवती ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आनी सोरपो दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. San Francis Xavier, ora cura, rati samcha mogan, las lolia, mesangal saiba, desaramcha. Sambalung amka gopan tuja besanggal saiba denar goicha. Sambalung